देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. देवाचें गणीत मनशाच्या मेजपावून अदीक. आमच्या समजणे परस देवाचें गणीत फुडें वता. आमकां इतलो अधिकार ना की आमी देवा कडल्यान हिशोब मागूं येत. आपल्या दाखा मोळ्यांत काम करूंक कामगार हाडूंक गेल्लो गुरुजी आमकां देवाचें चित्र दाखयता. देव सगळ्या कामगारांक समान तरेन लेखता. कितलो वेळ काम केलें तें पळयनासतना तांकां बासायलोले दिसवडो दिता. मनशाच्या स्थितीची ताका बरी जाणविकाय आसा. जे तरेन दिसवड्याक फावो तें मोल मेळना जाल्यार कुटुंबाच्यो गरजो पुऱ्यो जावच्यो नात हें गुरुजी खबर आसा. तेच तरेन देवान आपली दयाल कृपा दिना जाल्यार आमी ताच्या राज्यांत भितर सरूंक जावचें ना हाची ताका बरी खबर आसा. आमचे वयले त्रास आनी ताळण्यो पयस करून देवाचे दयाल कृपा मागुया आनी देवाच्या राजाची वाट दवरुया. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, बरवाशान राव.